की गोयच्या भुरग्यांचेर अन्याय जाता म्हण. गोयच्या भुरग्यांक शिस्तबद्ध रित्या डावलता म्हणे सगळ्या पोजिशन्स जी आसात, जावं ती प्रोफेसराची जावं ती बाकीची पोजिशनां भितर. आनी ताका लागून त्या दीस आमी 18 तारखेक जे इंटरव्यू आशिल्ले ते स्टॉल करपाक लायिल्ले आनी ते स्टॉल जाले. आज आमकां वायस चॅन्सलरान मुद्दम मेळपा आपयिल्लें. त्या दीस आमी 25 जाण गेल्ले, ताणें 4 जाणां यो म्हणून सांगिल्लें. आमी 4 जाण गेल्ले थंय. पयली सुवातेर आमी वायस चॅन्सलराक सांगिल्लें की आमी सगळी प्रोसिडींग्स रेकॉर्ड करता म्हणून. कित्याक मागीर आमचेर कसलोच आरोप नाका, आमी तापले, आमी हें केलें, आमी तें केलें. और इन्फॉर्मेशन कितें येतलें आमकां तें सगळें जनरल पब्लीक बिकॉज दीस हॅज टू बी इन पब्लीक डोमेन. सगळ्या लोकांक कळपाक जाय, गोंयची जनतेक कळपाक जाय कितें आमची वायस चॅन्सलरा बरोबर मिटिंगेक कितें जालें हें सगळें जनतेक दाखोवपाक जाय आशिल्लें आमकां. पूण ताणें सांगलें की नो रेकॉर्डिंग एब्सोल्युटली म्हण आमी थंयचें कांयच रेकॉर्डिंग करपाक शकलो ना. गव्हर्नर आमचो पयलींच्या जेन्ना कॉन्वोकेशन जालें पळय, हू इज द चॅन्सलर ऑफ द युनिवर्सिटी, तो ही इज ऑन द रेकॉर्ड. आय थिंक हांव मातसो मुखार गेलो दिसता, हें मागीर आयकयता तुमकां हांव. वेर इन गव्हर्नर हॅज clearly said clearly stated, governor during the convocation ceremony has clearly stated in his speech, the speech is in public domain, तुमचे कडेन बी आसतली, की wherever गोयकार अवेलेबल आसतलो, गोवन पीपल, दिस युनिवर्सिटी बिलोंग्स टू गोवा, हे ताजी स्टेटमेंट. आणि wherever in positions Goans are available, they will be given the first preference. हे गव्हर्नराचे स्टेटमेंट लास्ट कॉन्वोकेशन सेरिमनी वेळार. तीच लायन मुखार घेवन आमी आज परते वायस चॅन्सलराक मेळपाक गेले. ह्या सगळ्या हेतू भितर आमकां प्रोसेसा भितर कितें दिसलें की भुरग्याची सटी जाता, भुरग्याचो बारसो जाता. भुरगीं जावचें ना अजून, भुरगीं जावना, सटी केली आनी बारसो केलो. तूं जायरात केली आनी एप्लिकेशन्स मागयली, इंटरव्यू घेतले, सिलेक्शन ऑलमोस्ट जालें, तुजो सिलेबस ना कोर्साचो. टिल लेट द सिलेबस इज नॉट लोडेड ऑन द वेबसाइट ऑफ GU. आमकां खबर ना वेदर एकेडेमीक कावन्सिला कडेन तो सिलेबस आयलो काय कितें, एक्झिक्युटिव्ह कावन्सिला कडेन आयलो काय कितें, पास केलो काय कितें तो सिलेबस. बिकॉज दिस इज एक्झॅक्टली लायक भुरगीं जावचे पयलींच नांव दिलां. तांणी कांयच कसलोच अभ्यास करनासतना हो कोर्स म्हाका दिसता कोणा तरी आपल्या मर्जींतल्या लोकांक घेवपा खातीर स्कूल ऑफ अर्थ, ओशियन अँड एटमॉस्फेरीक सायन्सीस, तातूंत भितर असोसिएट प्रोफेसर आनी असिस्टंट प्रोफेसर इन रिमोट सेन्सिंग अँड जिओग्राफिकल इन्फॉर्मेशन सिस्टम and assistant professor in remote sensing and geographical information system. हे म्हाका दिसता की सिलेबस नासतना खंयच्याच एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटा भितर, जावं ते पहिली ते चौथी, 5वी ते 10वी, 11वी 12वी, कॉलेज आनी युनिव्हर्सिटी, सिलेबस नासतना केन्ना कांय जायना. दिस इज द फर्स्ट केस वेर वी फाउंड दॅट विदाउट सिलेबस सगळें चल्लं म्हणे आज पर्यंतचो कारभार. जशें भुरगें जावचे पयलें ताजी सटी आनी बारसो केला. आमी क्लियरली ताका जे वेगवेगळे प्रॉब्लेम युनिव्हर्सिटी भितर आसात विथ रिगार्ड टू धीस अँड ऑल्सो अदर्स, की हाजे बद्दल आमी तांकां क्लियर कट सांगलाच. हाजी एकेडेमीक कावन्सिलाची आनी एक्झिक्युटिव्ह कावन्सिलाची मिटींग जातात. हाजे पयलीं ताजे जे वेबसायटीचेर तांचे जे मिनिट्स येताले, तातूंत भितर जर कोणी जर विरोधी उलयलो वा आपली विरोधी म्हणना मत मांडली जर जायत जाल्यार ते नमूद जाताले थंय. दे यूज टू रायट की सो एंड सो पर्सन स्टेटेड दिस म्हण ते जाताले आनी मागीर रिझोल्युशन कितें आहा तें मेजॉरिटी ऑर कशें तें जातालें. फॉर लास्ट सेव्हरल एक्झिक्युटिव्ह मिटिंग्स अँड एकेडेमिक कावन्सिल मिटिंग्स अँड EC मिटिंग्स, वी डोंट फायंड एनी दुसऱ्याची कमेंटच ना. एक मनशान सांगला सगळे अप्रूव्ह जाला, एक मनशान सांगला सगळे अप्रूव्ह जाला. असो बेबंदशाहीचो कारभार, अंदाधुंद कारभार सध्या गोवा युनिव्हर्सिटी भितर चालू आसा. वी डू नॉट नो वेदर बाकीच्यो सगळ्यो फॉर्मेलिटी ज्यो करपाक जाय पळय, आमी ताका कितले ह्या पर्टिक्युलर पोस्टा बाबतीत तांणी कितें कितें घेतलो ना, खंयच्यो सिस्टम फॉलो केलो ना, ऑर रुल्स अँड रेग्युलेशन्स फॉलो केलो ना, हे क्लियर कट दाखोवन दिलं तांकां. हाजे बाबतीत हांव मागतां बाब दिलीप प्रभुदेसाय,
जो जाणे आयज मेनली युनिव्हर्सिटीच्या सगळ्या अंदाधुंद कारभाराचेर आपली हे केले, ताजे लागीं मागता की ताणें हाजे मुखाल्ले ब्रिफींग करचें. मेन म्हणल्यार हे पर्टिक्युलर कोर्साची जे ऍडव्हर्टायजमेंट आयला, दिस इज जस्ट द टीप ऑफ द आयसबर्ग. आमी जे युनिव्हर्सिटीचे ओवरऑल जो कारभार जर चेक केलो, जो वेबसायटीचेर अवेलेबल आहा, तर अशें दिसता की युनिव्हर्सिटी एक कोणाला तरी पर्सनल संस्थान जालो, आनी तो कोण तरी ताका खंयचो तरी आश्रय आसा, कोणाला तरी राजाश्रय कितें तरी आसा, आनी तो ते युनिव्हर्सिटी फक्त गोंय भायल्या लोकां खातीर युनिव्हर्सिटी जाल्ले. This is not a Goan university, this is just another university in Goa, अशें आमकां दिसता. Basically because हांगा आमकां दुबाव आसा की हो जो पोस्ट एडवर्टायज केले जाता, एसोसिएट प्रोफेसर एंड असिस्टंट प्रोफेसर इन रिमोट सेन्सिंग एंड जिओग्राफिकल इन्फॉर्मेशन सिस्टम्स, GIS. ताणें पयलीं म्हळ्यार आमकां फोटो उलयलो, लास्ट मिटिंगेक फोटो उलयलो, आजूय फोटो उलयलो की असलो टायपचो कोर्स गोंयांत पयलो म्हणून. द फॅक्ट इज की चौगुले कॉलेजीक मडगांवां MSc in Geoinformatics, फक्त नाव बरें. Geoinformatics means remote sensing and GIS, हे दोन्ही आहेत तातूंत. हो कोर्स 7 ते 8 वर्सां चलता. ओनू ताणें घेवना, इंटेक घेवना स्टुडंट्साचो. 7 ते 8 वर्सां अकॉर्डिंग टू आवर इन्फॉर्मेशन प्रत्येक वर्सा 12 to 13 स्टुडंट्स थंय आसताले. सो 7-8 वर्सां एक कमीत कमी 70-80 स्टुडंट तरी MSc in Geoinformatics जावन चौगुले कॉलेजींतल्यान भायर सरल्या. हे सगळे स्टुडंट्स हातूंतले जवळ जवळ 50% अकॉर्डिंग टू आवर इन्फॉर्मेशन, एटलीस्ट 50% वेर फ्रॉम गोवा. सो 70चे 50 35-40 तरी भुरगे MSc इन दीस पर्टिक्युलर थिंग आसात. सगळेच एप्लाय करचेच ना, करतलेच ना, पूण एप्लाय केल्या भुरग्यांनी, हे भुरग्यांनी. ह्या वर्सा चौगुले कॉलेजां बंद जावपाचे रिजन इज हो कोर्स गव्हर्नमेंट कॉलेज बोर्डान सुरू केला. Same course, MSc in Geoinformatics, which is again, as I said, remote sensing and GIS. तांगेले इंटेक 20 स्टुडंटाचो आसा, आनी आज हांवें आयकलां ते प्रमाण 20 भरल्या स्टुडंट, 20 आसा इंटेक. आतां हो तरी सांगता की तो कोर्स खंय वेगळो. आतां तो कोर्स कसो वेगळो, हागेली खंयची डिक्शनरी म्हाका खबर ना. सगळे बाकीचे लोक सांगता कोर्स सेम म्हणून, हो एकटोच आमचो वायस चॅन्सलर, ऑनरेबल वायस चॅन्सलर सांगता की हो कोर्स वेगळो. प्रोबेबली केरला स्टेटीक कितें तरी तांगेलें तशें आसतलें, बाकी इंडिया तरी अशें ना, हें सेम. आतां पोस्ट जेन्ना एडवर्टायज करता तेन्ना इट हॅज टू गो टू द एकेडमिक कावन्सील एंड देन इट गोज टू द एक्झिक्युटीव कावन्सील, आनी तातूंत पास जावपा जाय. तातूंत जे कितें कंडिशन्स आहा, एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया आसा, जे कितें बाकी रिक्वायरमेंट्स आहा, ते सगळे इसीन अप्रूव करपा जाय. म्हणून हांवें जस्ट चेक केले सायटीर, जाल्यार 29 सप्टेंबर 23 हाजे मागीर एकूय EC कमिटीचे ECची मिटिंगेचे मिनिट्स वेबसायटीर ना. आतां कित्याक तर म्हाका खबर ना, बिकॉज लास्ट मिटिंग जी आसा ताजी मिनिट्सा प्रमाणे जो पळय जी पळय केस तांच्या आंगार आयल्या, हांव नांवां घेना, पूण एक केस ताणें कोणा तरी सस्पेंड केल्लो न्ही, टर्मिनेट करपाक ट्राय करताले. ते स्टाफ, ते नॉन टिचिंग स्टाफ आहेत, ते नॉन टिचिंग स्टाफाक हायकोर्टाक गेले. हायकोर्टान रिमांड केले युनिव्हर्सिटी. बेसिकली आय थिंक इट वॉज द EC विच वॉज रिप्रिमेंडेड. ते रिप्रिमेंड करतकीर हो VC आपले पर्सनल एजेंडा खातीर, कित्याक देट वॉज अ पर्सनल एजेंडा बिहायंड दॅट टर्मिनेशन, तो सुप्रीम कोर्टाक वचपाक सोदतालो. गव्हर्नमेंटान ताका क्लियर सांगले, गव्हर्नमेंटाचे लिगल आनी सांगले की वचनाका, बिकॉज केस तुजे अगेन्स्ट जातली म्हणून, पयशे खर्च करनाका, वेस्ट करनाका लोकांचे पब्लीक पयशे. तरी आसतना ते EC मिटिंगेक ताणें रेझोल्युशन घालें. 2 भायले कावन्सील, लिगल कावन्सिलाचे एडवायस घेतलो. गोंयकार एडवायस दिवपी कोण मेळ्ळो ना, आनी ताजे कडल्यान 25 लाख रुपया सुप्रीम कोर्टाक वचपाक खर्च केले. 25 लाख रुपये खर्च करतकीर म्हजी इन्फॉर्मेशना प्रमाणे सुप्रीम कोर्टाक 25 मिनिटां सुद्दां केस जाली ना. 23 काय 24 मिनिटांत खंय हाणें बेंचान, इट वॉज अ 2 जज बेंचान ते सिनियर कावन्सिल जो हाजे वतीन आशिल्लो युनिव्हर्सिटी वतीन, ताका ताचे शब्द वापरल्या वापरना, पूण ताका ड्रेसिंग डावन दिवन केस एडमिट सुद्दां केलो ना. एडमिशना पयलींच कितें तरी म्हणटा ताका फ्री, कितें तरी थंयच भायर मारली.
25 लाख रुपया हाणे एक्झिक्युटिव्ह काउन्सिल मिटिंगेक अप्रूव्ह करून खर्च केले आमचे पैसे तुमचे पैसे. तर हे अशे अंदाधुंद व्यापार जो आसा तो कसो पळयात. आता हे पोस्टाक ताणें क्रायटेरिया सिलेक्ट जो घाला तो मेन म्हळ्यार एक बेसिक क्रायटेरिया आसा PhD इन बायोलॉजी आसा, जिओ सायन्सीस आसा, वेगळे आसा, दॅट्स ओके. नेक्स्ट पॅरा जो आसा एलिजिबिलिटी तातूंत ताणें सगळे आपले जो डिपार्टमेंट आहा तागेले डिपार्टमेंट मरीन सायन्सीस आनी ओशन रिलेटेड टू ओशन एंड सी. आता अंडर द कवर ऑफ गोंयकारां हाजे बद्दल फिशिंगा उपयोग जातले कितें अशें कितें सांगून ताणें क्रायटेरिया ती घाली. सो ही हॅज मेड इट शुअर दॅट नोबडी एल्स विल बी एलिजिबल फॉर दॅट other than his own candidate whom we know who it is. आणि मागीर ताणें कितें केलां की whether it is approved by EC we do not know because the minutes are not available. 24 ऑगस्टा ताणें एसोसिएट असिस्टंट प्रोफेसर म्हणून 2 पोस्ट ऍडव्हर्टाइज केले, एक ओबीसी आणि एक अनरिझर्व्ड. एप्लिकेशन आयली, इंटरव्यू बी काय कंडक्ट केले ना. 21 डिसेंबराक आफ्टर दॅट पयली ऍडव्हर्टाइजमेंटाचो टाइम इलॅप्स जातकीर 21 डिसेंबराक दुसरे ऍडव्हर्टाइजमेंट आयले. हातूंत 2 एसोसिएट स्लॅश असिस्टंट प्रोफेसर अनरिझर्व्ड, एक असिस्टंट प्रोफेसर ओबीसी, एक असिस्टंट प्रोफेसर एसटी अशी 4 पोस्ट ऍडव्हर्टाइज जाले. आणि हातूंत घालें की जे पयले अप्लाय केल्ले 24 ऑगस्ट 23 जेणे अप्लाय केल्ले दे नीड नॉट अप्लाय अगेन. ते ऍडव्हर्टाइजमेंट अशें कांय नाशिल्लें की वेदर दे आर इनएलिजिबल ऑर वेदर द एप्लिकेशन विल बी कन्सिडर्ड. पूण आतां उलयतकीर ताणें सांगलें आमी तांचें एप्लिकेशन कन्सिडर केलें. पूण सरप्रायझिंगली हे सेकंड ऍडव्हर्टाइजमेंटाक एक खूब डेंजरस ताणें एड केलें. तें कोणाच्या लक्षांत गेलें ना अशें म्हाका दिसता. दॅट थिंग वॉज द फॉलोइंग एडिशनल रिक्वायरमेंट्स शॅल बी एसेंशियल फॉर डायरेक्ट रिक्रुटमेंट टू ऑल पोस्ट. तातूंत मिनिमम ऑफ 15 years रेसिडेंसी इन गोवा and knowledge of कोंकणी हे आशिल्लें एज पर हे. तातूंत एक 3 लायनी आनी एड केल्यो. प्रोवायडेड दॅट where no suitable candidate with 15 years residency in Goa is available, the selection committee shall be permitted to recommend the selection of a candidate who does not meet the stated 15 years residency requirement. म्हणजे 15 years requirement म्हणजे सेंटेन्स आशिल्ले ते खोडून काडले आणि हे कोणाच्याच लक्षात येवना. आता जेन्ना आमी चौकशी केली तर ताणें सांगलें की आमकां खबर आयली की जेन्ना इंटरव्यू घेतिल्ले तेन्ना डॉमिसायल नाशिल्ले स्टुडंट पावले इंटरव्यू. सो आमी विचारल्यार तो सांगता की स्क्रीनिंग कमिटीन ते तांकां हे केलें कित्याक नो सुटेबल कॅन्डिडेट आसतलो म्हणून. आता स्क्रीनिंग कमिटी कोण ठरवपी सुटेबल कॅन्डिडेट कितें ते? स्क्रीनिंग कमिटीन एप्लिकेशन स्क्रीन करतकीर एलिजिबिलिटी आसा काय ना ते पळयतकीर हे धाडप सिलेक्शन पॅनलाक. सिलेक्शन पॅनल मागीर ठरयता की हे कॅन्डिडेट सुटेबल काय ना ते. So how can screening committee decide before the selection panel that there are no suitable candidates? So I mean non-domicile candidates that screening committee पयलीच ठरयता की कोण सुटेबल ना म्हणून, because this is all fixed. तांकां खबर आसा की मुखार सिलेक्शन पॅनल हांकां नॉन सुटेबल करतलो. सो हे एक्सप्लेन करपाक ताका सांगल्यार तो गडबडलो, ताचे कडेन उत्तर नाशिल्लें. Everything is on website, everything is online, everything is available. I will give you everything tomorrow, day after. असं त्याने उलयलें. ताका क्लियर आमी सांगलां हे सगळें क्लियर जाले शिवाय हे पोस्टाचे बाबतींत तूं कांयच स्टेप्स घेवचो ना. कित्याक एक वेळार आमकां EC कावन्सिलाची आमकां म्हळ्यार आमकां न्ही सगळे लोकांक गोंयकारां जाय, सगळे गोंयांत जाय की EC कावन्सिलाची खंयची मिटींग हे अप्रूव्ह जाल्ली, खंयचे एकाडेमीक कावन्सिलाची मिटींग सिलेबस अप्रूव्ह जाला आनी खंयचे गव्हर्नमेंटान कितें परमिशन दिल्या, खंयच्या रिलॅक्सेशन दिल्या. बिकॉज द नेक्स्ट एडवर्टाइजमेंट, पयले एडवर्टाइजमेंट 2 पोस्ट, सेकंड एडवर्टाइजमेंट 4, सेम पोस्टाक तिसरी एडवर्टाइजमेंट आयली, which was on 24th August, sorry, 2nd August this month, 2024, yeah, 2nd August 2024. हातूंत आता 2 पोस्ट, एसोसिएट प्रोफेसर, असिस्टंट प्रोफेसर आणि असिस्टंट प्रोफेसर दोन्ही अनरिझर्व्ड. आता हांगा हे रोस्टर कसले फॉलो करतात
कॉन्स्टिट्युशनल जे हे आसा रिजर्वेशनाचे ते खंयची पद्धतीन हे फॉलो करता म्हाका खबर ना. आय आस्क्ड फॉर एन एक्सप्लेनेशन. हे कशें जाता काय म्हणून. व्हॉट इज युअर एडमिनिस्ट्रेशन डुईंग. तुम्ही एक वर्ष काढले म्हणजे ऑगस्ट 23 ते ऑगस्ट 24 हे फक्त ऍडव्हर्टाइज करतात. आणि हो सगळो प्लॅन पळय की एक मनशाक कसो तरी भितर परमनंट घेवप आनी ताका फुडले 20-25 वर्सां ताची व्यवस्था करून दवरप. हो मनीस नॉन गोवन, हांव नांव घेना आतां, बट वी हॅव आयडेंटिफायड द पर्सन बिकॉज ही इज वन ऑफ द एप्लिकंट्स. ताका कसो हे करप आनी ताका कसो सिस्टमीक घालप हे हाजे खातीर आमचे सगळ्याचे पयशे खर्च जातात. स्टुडंट्सांनी कोणा पडून वचना हांकां एडवर्टायजच करपाक 1 वर्स लागता प्रोसिजर कंप्लीट करपाक. जाल्यार कितें चल्लां म्हाका खबर ना. आनी आमी हें आयकलां की हो जो भुरगो आसा जो ताका घेवपाक सोदतात, विदाउट बीइंग ऑथरायज्ड, I mean this is hearsay, but we will investigate into this. He is even occupying a university quarters. इतलो तो VIP. आनी एक VIP आसा. आनी एक VIP एप्लिकंट आहा एक दुसरी पोस्टाक जाका ऑलरेडी घेतला आनी ताका 3 महिने दिल्या जॉइन जावपाक. 2 गोवन डॉमिसायल आशिल्ले एलिजिबल क्वॉलिफायड भुरग्याक कुशीन दवरून दिल्लीची ह्या मनशाक घेतला अंडर सम प्रिटेक्स्ट दॅट ही इज मॅरीड टू अ गोवन. वेदर दॅट मेक्स हिम एलिजिबल ऑर नॉट एलिजिबल दे वर नॉट एबल टू आन्सर. आम्ही डॉक्युमेंट विचारले, वी थिंक वी हॅव देम, वी विल गिव यू लेटर. आमचे डॉक्युमेंट किती आसा दे वर नॉट एबल टू आन्सर. सो हे सगळे जे आसा ते आम्ही आज तांकां क्वेश्चन केल्यार दे हॅव नो आन्सर्स. So till their answers come, we cannot tell you for sure what is the facts. But overall picture अशी दिसता की ह्यो 2च केसी न्ही. अशे आमच्याकडे आणि 3-4 केसी आयल्या which we have not yet brought up, which we have not yet verified, but we will go into the issues. We will find out. टर्मिनेशनाचे इश्यूज आसा, तुगेले प्रमोशनाचे इश्यूज आसा, नॉन टीचिंग स्टाफाचे पोस्टाचे इश्यू आसात. सगळेकडे गोंयकारां कशी कुशीन दवरप आनी आपले बळशेंतले लोकांक पर्टिक्युलर एक स्टेटींतले लोकांक कशी भितर घेवप हाजो सगळे प्लॅनिंगा खातीर थंय ऑफिसाक कारस्थान चल्लें. हे हातूंत भितर बाकी कोण इनवॉल्ड आसात, सगळे चमचे कोण आसात ते सगळे आमकां हे 2 मिटिंगेक कळ्ळे. आमी नांवां घेनात, बट द एंटायर EC आनी AC मिनिट्सा वयल्यान कळटा की फक्त एकटोच मनीस जो चेअरमॅन आहा ताजो वायस चान्सलर उलयता आनी कोणूच उलयना आनी ते पास जाता. आतां आमचो दुबाव आसा की सिलेक्शन पॅनल जे प्रत्येक आसा तातूंत अशेंच चलता म्हणून की सिलेक्शन पॅनलाचो चेअरमॅन तोच आनी पॅनलाचेर तो आपल्या जाय ते लोकांक घेतात. 1-2 केसी अशा आहा की जे सब्जेक्टाक पोस्ट जे सब्जेक्टांतल्या पोस्टाक लोकांक इंटरव्यूक आपयल्या ते सब्जेक्ट एक्सपर्टाक कुशीन दवरून दुसऱ्याक घेतला एज सब्जेक्ट एक्सपर्ट. त्या डिपार्टमेंटाच्या हेडाक कुशीन दवरून डीन किंवा वायस डीनाक कुशीन दवरून दुसरे डिपार्टमेंटातले मनशाक घेतला सब्जेक्ट एक्सपर्ट म्हणून. जस्ट बिकॉज दे वॉन्ट टू गेट देअर पीपल इन. आनी देअर पीपल म्हणजे ते खंयचे ते म्हाका खबर ना, पण ते गोंयकार डेफिनेटली न्ही. दुसरे आमचो दीपक बाब कलंगुटकर जो नॉर्थ गोवा आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आसा आनी OBCचो एक लिडर गोंयचो, तो तुमकां सांगता. विशयाचेर जे प्रशांत बाब आनी दिलीप प्रभुदेसाई यांनी सविस्तर माहिती दिल्ली आसा. हांव फक्त विशय टच करून वयता. जेन्ना आमी म्हणटा की गोवा युनिव्हर्सिटी ही गोंयकारांची, ती गोंयाक लागून आसा. इट इज फॉर गोवा, नॉट ओन्ली इन गोवा. आणि जेन्ना आमी गोंयकारांची म्हणटा तेन्ना जसो गोंयकारांचेर अन्याय जाता तसोच आमी पळोवपाक गेले जाल्यार हांगासर SC, OBC, ST रिजर्वेशनाचेर सुद्धा गोवा युनिव्हर्सिटी अन्याय केल्लो दिसता. म्हणजे हांगासर पळोवपाक गेले जाल्यार जे पोस्ट हांगासर आमी जे उलयले ते पोस्ट खरें म्हणजे 2 पोस्ट हे OBC आनी ST रिजर्व आसले ते कॅन्सल केल्ले दिसतात. जशें दिलीप बाबान म्हटलां की एक रोस्टर मेंटेन करपाक जाय, हो खरो म्हणजे रोस्टर मेंटेन केलो वचपाक जाय. तशेंच 3 महिन्या पयलीं एक असिस्टंट लायब्ररियन काय सिनियर ज्युनियर लायब्ररियन पोस्ट
हो आउट केल्लो तेच्यो म्हाका इंटरव्यूजूय जाल्ल्यो पण अजून पर्यंत तो भरलो गेलो ना कारण तो रिझर्वेशन असल्या कारणान आणि जेन्ना हो येदो व्हडलो अन्याय जेन्ना गोवा युनिव्हर्सिटी करता तेन्ना आम्ही विजिलंट असपाक जाय गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून आम्ही विजिलंट आसा म्हणून आम्ही आज 4 दिसां पयलीं तेंचे धडक मोर्चा व्हरोन आज आम्ही तेंच्यांनी आमचे कडेन उलोवपाक आमकां इन्विटेशन दिल्लें हांव मागता सगळ्या गोंयकारांक की आमी अशेंच विजिलंट असपाक जाय आणि अनेक विषय हे जे भेसळणारे आसात हे आमच्या पर्यंत किंवा स्वतः तरी हेचेर एक आवाज उठोवपाक जाय सविस्तर माहिती परत एकदा हांव आमचे प्रमुख आसात हेंकां हांव फुडें व्हरपाक लायता हांवें 2 पॉयंट्स घेतलो ते म्हणटा ते हे पोस्टाची जे पळय प्रशासन म्हणटा तशें सिलेबस तयार ना बिकॉज आमी पयलीं सिलेबस मागलो तेन्ना ताणें सांगलें की सिलेबस इज ऑनलायन ताका हांव सांगलें सिलेबस ऑनलायन ना मागीर तो म्हणपाक ऑनलायन घालपाक विसरले आसतले पूण आमचे कडेन सिलेबस रेडी आसा रेजिस्ट्रारान क्लियर सांगलें की सिलेबस ना तयार करूना आनी सगळें जातकीर जेन्ना आमी भायर सरताले तेन्ना हळू कोण सांगलें विसीन हळू सांगलें की पयलीं 2 सेमिस्टर सिलेबस रेडी आहा आता सिलेबस रेडी असं म्हणतात ना म्हणतात म्हणजे म्हाका लज दिसता सांगपाक की आमचो VC फोट म्हणपाक म्हाका लज दिसता आमी इंग्लिशीन बरो टर्म आहा फॉल्सूड तर ही इज गिविंग अस फॉल्सूड्स फोट उलयता अशें म्हणप बरें दिसता वायस चॅन्सलर आता दुसरी आमी ताका म्हणलें की हे पोस्ट परमनंट कित्याक घेवपाक जाय 20 वर्सां हो पोस्ट जो RS रिमोट सेन्सिंग एंड GIS आसा ताजी गॅरंटी ना की आपोवपा स्टुडंट्स येतले काय ना जनरली सगळे युनिव्हर्सिटीचो प्रोसिजर असो आसता की सुरवातेक जेन्ना नवो कोर्स सुरू करतात तेन्ना परमनंट घेनात एक्झिस्टिंग फॅकल्टी जर सर्टन सब्जेक्ट्स घेवपाक शकतात तातूंतले सर्टन जाल्यार ते घेतात सर्टन टॉपिक्स आणि विजिटींग प्रोफेसर्स आसा कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आसा टेन्युअर बेजीस आसा अशे कितलीशे बेजीस आसा जे हाजेर भायल्यान प्रोफेसर हाडटात 2-3 वर्सां कोर्स चलयतात and depending upon the intake of students for that course मागीर permanent post करतात आता एक बरी गजाल आहा की ह्या युनिव्हर्सिटीन MSc in आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स ह्या कोर्साक सेम प्रोसिजर फॉलो केला सेकंड इयर हे 2 वर्सां 20 स्टुडंटा इंटेक आसा परमनंट अजून पर्यंत कोणाक घेवना असं तेच शिकयतात बाकीचे हातूंतले फॅकल्टी डिपार्टमेंटातले जे जे एलिजिबल आहात ते सर्टन टॉपिक शिकोवपाक ते शिकयतात आनी पॉसिबली आतां तांणी डिमांड केला की आमकां परमनंट पोस्ट घेवची म्हणून विच इज अ व्हेरी लेजिबल हे कित्याक वीस फूल इंटेक जाता MSc इन डेटा सायन्सीस आसा सेम फॉलो करतात आनी एक आसा MSc आनी एक ताकाय सेम म्हणजे 2-3 हाका सेम फॉलो करतात पूण हेच हाका जो हाजो टॉपिक मरीन सायन्सीस म्हणून हाजो स्टुडंट जो हाजी कामां करता हाजे खातीर पेपर्स बरयता तशें आयकलां तो ते आपले म्हणून पब्लीश करता ताकाच कित्याक परमनंट पोस्ट जाय कोर्स सुरू जावचे पयलीं सिलेबस जावचे पयलीं सगळें जावचे पयलीं आमकां व्हडलो क्वेश्चन हो सो दीस हॅज टू बी आन्सर्ड बाय द युनिव्हर्सिटी फर्स्ट बिफोर वी अलाव देम टू टेक एनी फर्दर स्टेप्स आनी हातूंत हांव सगळे गोंयकारा कडेन मागता की दीस इज जस्ट हे एक इश्यूचेर जर आमी सुरवात केली आनी युनिव्हर्सिटीक दाखयलें की गोंयकार ओगी रावचे ना म्हणून अशें कारभाराक जाल्यार फुडले सगळे युनिव्हर्सिटीचे बाकीचे जे कितें चल्लां ते म्हजे कोतान इजिली जाग्यार पडटलें हे तांकां दिसता की गोंयकार सुशेगाद गोंयकार न्हिदल्यात आमी हांगा येतले आनी जायते करतले ही एटिट्यूड जी आसा ती बंद जावपाक जाय ती बंद जावपाक आय थिंक दीस इज द ट्रिगर एंड दीस ट्रिगर हॅज टू बी कंटिन्यूड वी विल कंटिन्यू विथ दीस इश्यू तांकां गोंयकाराक घेवपाकच नाका आनी एक एग्जांपल आहा एसिस्टंट प्रोफेसर इन कंप्युटर सायन्सीस म्हणून पोस्ट एडवर्टायज केला ताचे स्क्रीनिंग जालें 9 मे 2024 9 मे म्हळ्यार आज 5 बीन जाले इंटरव्यू करून कॉल येवना पॉसिबली सगळे म्हाका दिसता कॅन्डिडेट्स गोंयकार आसतले चड करून सो ताजे इंटरव्यू घेवप ना पूण वर्सभर एडवर्टायज करत राव एक आपले विचार घेवपाक दीस इज द वे द युनिव्हर्सिटी इज फंक्शनिंग There are any questions? We'll take those. प्रशांत, what is the status now? त्यांनी खरं म्हटलं की आता या एक वर्षांना We have told him आज जे आम्ही प्रश्न उपस्थित केला तुमच्या उजेर
with regards to these posts specifically. Unless and until आमच्यो सगळ्यो query satisfactorily answer जायनात, जो वेळपर्यंत ह्या पोस्टा वयले सावट मेकळी जायना, ढगाळ वातावरण जे आहा ते क्लियर जायना, तो वेळपर्यंत ताणे पोस्ट भरपाची टियरिंग हरी घाई करची न्ही, ती तेका माल वतली म्हणून सांगला तेका. We are not going to limit this issue to only university. The honorable governor, chancellor name comes in this. कित्याक तो chancellor न्ही आमचो, so फाल्यां हे थंय शिफ्ट जावपाक शकता, because if the vice chancellor doesn't give justice to the people of Goa, then we may have to approach the higher authority. ताजे मारे वचचें पडटलें आमकां. आणि see, we are people who have in the past आमी मोर्चा आंदोलनां करपी मनीस. So आम्ही फक्त मेमोरंडम दिवन ओगी रावनात. So we feel that की better counsel will prevail. सुज्ञास अधिक सांगणे न लगे म्हणटा, तेका आनी सांगपा पडपाना आमकां ह्या बाबतीत. आम्ही तेका सांगला withhold till all queries are cleared. Everything is clean. He has to come on clean slate या पोस्टाच्या बाबतीत, आणि तो जावचे पयलीं ताणें मुखार वचचें न्ही. चड करून आमच्या ओबीसी आणि एसटी भावाचेर वयशा जो अन्याय जाता विथ रिगार्ड्स टू रोस्टर आणि स्पेसिफिकली या पोस्टा बाबतीत, तुम्ही दोनच जनरल कशे भरतात जेन्ना चार तुम्ही अनाउन्स केला तेन्ना एक एसटी आणि एक ओबीसी. सो हो अन्याय बी आम्ही खपोवन घेवपाना म्हणून सांगला तेका, आणि विल नॉट अलाव दिस टू कंटिन्यू. Just to add one thing, basic म्हजे कोतान SC रिजर्व्ड कॅटेगरी भरप ना, बिकॉज नॉन गोंयकारांक घेवपा मेळना न्ही ती कॅटेगरी. त्या कॅटेगरी गोंयकारच जाय. सो दॅट इज वन वे ऑफ इन्श्युरिंग दॅट गोंयकार कमी युनिव्हर्सिटी. सेकंड थिंग इज नॉट जस्ट प्रशांतान म्हणलें तशें, वी हॅव ऑल्सो टोल्ड हिम एंड आय एम ऑल्सो टेलिंग, होपिंग दॅट दिस मेसेज विल रीच द गव्हर्नर एंड द चीफ मिनिस्टर हू इज ऑल्सो द एज्युकेशन मिनिस्टर. Just he is clear thing. We want, we have told him to identify who is responsible. That's clear sana. If this has been going on without your knowledge, all these irregularities, then he has to identify who has done it and punitive action has to be taken against that person. Screening committee जर चूक केल्या, screening committee has to be pulled up. कोणे registraran चूक केल्या, registrar has to be pulled up. EC चूक केल्या, EC has to be pulled up. We have told him clearly. आणि ते सगळे जाल्याशिवाय तरी कसलीच घाई ना. 20 भुरगीं सध्या गव्हर्नमेंट कॉलेज पड्ड्या रिमोट सेन्सिंग आणि GIS शिकतात, आणि MSc ते 2 वर्सांनी जातली. कसलीच घाई ना ऑफकोर्स हाडपाक. इन्सिडेंटली आणि एक लास्ट म्हाका एक करपा जाय आशिल्लें. गोंया भितर IIT सुरू जावन कितले वर्स जाले? बरीच वर्स जाली आतां. Who's teaching at this IIT? IIT is a much higher institute, everybody agrees, than our Goa University MSc आणि या कोर्सापेक्षा. कितले परमनंट पोस्ट भरला IIT Goa? IIT Goa is running entirely on visiting faculties from different Goa colleges and also coming from outside. And when you have, आम्ही मुखार होता न्ही, देश मुखार होता, जग मुखार होता. When you have system of online classes, तुम्ही आता फाटी कोविडा टायमाचेर सगळे ऑनलाइन शिकयले भुरग्यांक, भुरगीं पास जाली तातूंत भितर. What is the problem in having online classes for students? Why you want to get your people on permanent basis at cost of goals? Try करा मरे पहिले. वो कोर्स बरो आसा का ना ते कळू दी लोकांक. ह्या कोर्साक वायबिलिटी आसा, फाल्यां मार्केट आसा ह्या कोर्साक ना ते कळू दिले. तुम्ही आताच परमनंट भरतले आणि ताजो सगळो 20-25 वर्सां ताजो खर्च आमी गोंयकारांनी करपाचो, पयशे गोंयकारांक वता हातूंत भितर. विसितल्या पावसांतल्यान वतना. ह्या पोस्टाक 3 एडवर्टिजमेंटाक कितलो पयशे गेलो? एडवर्टिजमेंट दिवपाक पेपराचेर ते रजिस्ट्रारा बोल्सांतल्यान पयशे डिडक्ट मारताले, वायस चान्सलरा बोल्सा डिडक्ट करतले, तागे पगारांतल्यान कट करतले. हे 3 एडवर्टिजमेंट एक पोस्टा खातीर. दे हॅव टू बी पनिश्ड नो फॉर दिस. Somebody has to be accountable. You cannot just because there is money lying with you, you cannot spend it. आमच्या गोंयकाराचो बसतो, गोंय गव्हर्नमेंट दिता ताका पयसो. सो यू हॅव टू बी मातसो कॉशियस आसपा जाय. आपल्याला पोस्ट आसा, किती करतलो, केन्ना एडवर्टायज करतलो. एकदा केले 2 घातले, दुसरे खेपे 4 घातले, तिसरे खेपे 2 घातले, इतली एडवर्टिजमेंट दिलो, इतलो लाखांनी रुपया एडवर्टिजमेंटीचे मोडले. सो दिस इज टोटल हांवें पयलीं म्हणलें तशें अंदाधुंद कारभार चल्ला गोवा युनिव्हर्सिटीचेर. आमी मागता सरकाराक हेतूंत भितर इंटरव्हीन जावपा जाय, बिकॉज गोवा सरकार ताका पयशे दिता सगळे. ऑनरेबल गव्हर्नरान इंटरव्हीन जावपा जाय कितें चल्लां काय म्हणून, बिकॉज ही इज द चान्सलर. आणि
गव्हर्नरान इंटरव्हीन जावपाक जाय हातूंत भितर, बिकॉज ही इज द चान्सलर. ताजी नांव येतलें मुखार, बिकॉज ही इज हेड ऑफ द युनिव्हर्सिटी न्ही, अल्टिमेटली बीइंग चान्सलर. सो ताज्या नांवाक खंयच्या परिस्थितीत काळिमा आसपाचो, बिकॉज इट इज अ हायस्ट पोस्ट इन गोवा, गव्हर्नर म्हणल्यार. सो ताजी जबाबदारी एक जातली की हें कितें चल्लां तें पळोवपाची. सो वी रिक्वेस्ट ऑनरेबल गव्हर्नर की हे मातशें इन्व्हेस्टिगेट तुमी करात, बिकॉज तुका पेपरांतल्यान आनी बाकी सगळे कडच्यान तुमकां कळ्ळें आसतलें हाजे बाबतींत सगळें. आनी दुसरें, जे कोण इन्वॉल्व आसात तांकां फासां लावपाक जाय. यू हॅव टू पनिश दोज हू आर इन्वॉल्वड इन दीस. फासां लावप म्हळ्यार हांव तांकां हुमकळप म्हणना डायरेक्ट, पूण दे हॅव टू बी पनिश्ड. फासां लावप म्हळ्यार दे अशें एक म्हण आहा न्ही ती, जो कोण गिल्टी आहा यू हँग हिम म्हणून. हँग हिम म्हळ्यार नॉट लिटरली हँग हिम. तशें ह्या बाबतींत जो कोण गिल्टी आहा हातूंत भितर ताजेर कडक कारवाय जावपाक जाय. तांकां घरचो रस्तो दाखोवपाक जाय. युनिव्हर्सिटी आमची फांत न्ही, युनिव्हर्सिटी गोंयकाराची. ही युनिव्हर्सिटी जावपा खातीर आमी त्रास काडिल्ले गोंयच्या भुरग्यांनी. बॉम्बे युनिव्हर्सिटी सोडून जेन्ना बॉम्बे युनिव्हर्सिटी भरपूर लफडी चलताली तेन्ना आमी मागला गोवा युनिव्हर्सिटी आमी झगडलात, आमी जेली भितर केलात, आमी मार खाला पुलिशेचो मोठें आंदोलन करून. सो ह्या युनिव्हर्सिटी बरी तरेन चलपा जाय ही आमची इच्छा. आनी ते सगळे आयकतले अशी आमी आस्त बाळगितात. आज जे सांगला व्हायस चान्सलराक की जोळ पर्यंत जाग्यार पडना तोळ पर्यंत तो मुखार वचपाना अशी आमी आस्त बाळगितात. ल्हान भुरग्यांक सदां सांगतात, उज्या कडेन खेळनाका हात बाजून घेतलो, उदका कडेन खेळनाका बुडटलो. आमी गोवा युनिव्हर्सिटीच्या व्हायस चान्सलराक आनी बाकीचे कोण हातूंत भितर इन्वॉल्व आसा तांकां सांगतात, उज्या कडेन खेळनाका हात बाजून घेतले. प्रशांत बाब, दुसरी एक न्यू युनिव्हर्सिटीज गोंयांत येता प्रायवेट. तुमकां दिसता ह्या कारणाक लागून हे गोवा युनिव्हर्सिटीचें रेटींग ते डावन करता डिलिबरेटली? गोवा युनिव्हर्सिटीच्या रेटिंगा खातीर कांय आज आमकां व्हायस चान्सलरान येदी व्हडलें प्रेजेंटेशन दिलें 20-25 मिनटांचें, सॉलिड प्रेजेंटेशन. युनिव्हर्सिटीचे रँकिंग कित्या वयल्यान ठरता, कितें वॉट आर द क्रायटेरिया ऑन वॉट इट इज डिसायडेड, हाव वी आर फेरिंग विथ द अदर युनिव्हर्सिटीज, नॉट IITs and IIMs, ऑल दीज न्ही. ती जनरल क्लब केले जाल्यार आमी 200 वयर वतात. आनी ताज्या कमी ताणीं दाखयलां आमकां की ओन्ली इफ यू कन्सिडर दीज टिचींग युनिव्हर्सिटी, म्हळ्यार ही एकाडेमीक आमगेले MSc M.Com असले कोर्सेस आशिल्ल्यो ज्यो बाकीच्यो युनिव्हर्सिटी नॉन टेक्निकल, तातूंत भितर रँकिंग कोणालें खंय आसा, सावित्रीबाई फुले युनिव्हर्सिटी खंय आसा, बॉम्बे युनिव्हर्सिटी खंय आसा, हें सगळें दाखयलें ताणें आमकां. हाजो प्रेजेंट हेजे कडेन कांयच संबंद ना. तो म्हणटा इतले PhD जावपा जाय, इतले हे जावपा जाय, इतले ते जावपा जाय. आसत घडये तुका PhD इतली जाय म्हण, बट इट्स नॉट दॅट की तूं PhD खातीर गोंयच्या भुरग्यांक उमकळयतलो. तुजो रँकिंग कसो वाडपाचो, नॉट ओन्ली दीज आर PhD कितें आहा ताजेर ठरना तो, देर आर मेनी अदर क्रायटेरिया तुजो रँकिंग कसो वाडोवपाचो तो. सो त्या पॉयंटाचेर तूं स्ट्रेस कर आनी थंय वाडय, मार्क वाडय तुगेले. हे हांगा एक घेवन बसनाका. PhD कितले प्रोफेसर आसात आनी PhD कोण शिकतात ताजेर तूं ते मार्क वाडोवपाक वचनाका. तूं मार्क बाकी कडेन वाडय, शिस्तीन चलय युनिव्हर्सिटी. दुसरी युनिव्हर्सिटी म्हाका दिसना की ताजे खातीर हें आसतलें म्हण. इट इज बेजिकली की गोवा युनिव्हर्सिटी तशी अदरवायज म्हाका दिसता की ती चडशी भायल्याच्या हाताक गेला. आनी देर आर पीपल हू डू नॉट हॅव इंटरेस्ट, अटॅचमेंट टू द लँड. गोंयच्या मातये कडेन तांची नाळ ना, ताका लागून हें सगळें जाता.